नमस्कार, पळय प्रुडंट खबरो. पर्रीकार मंत्रिमंडळाक पयल्या टप्प्यांतलें खातें वांटप. ट्रान्सपोर्ट, हेल्थ, उद्देग सध्या पर्रीकारा कडेनच. विजयाक टावन कंट्री, रोहनाक रेव्हेन्यू, बाबूक टुरिझम, मडकयकाराक पावर. पर्रीकारा बरोबर गोवा फॉरवर्डाचें सेटींग इलेक्शन जावन गोवा फॉरवर्डाक कडेक दवरून काँग्रेस सरकार करूंक सोदताली. गोवा फॉरवर्ड सरकाराच्या बोल्सांत ना. विजय हेड ऑन. मुख्यमंत्री पर्रीकार विश्वजीत राणे काँग्रेसींतल्यान इम्पोर्ट करून मंत्री करता म्हूण बीजेपीचे आमदार अस्वस्थ. विरोधाक लागून विश्वजिताचो वाडदिवसाचो सोपूतविधी धुकल्लो फुडें. मुरगांव आनी वास्कोकारांनी एमपीटीच्या एक्सपान्शनाचेर सुनावणी घेवंक दिलीच ना. वातावरण बरेंच तापलें. जागो कमी, लोक जालो चड. प्रेझेंटेशन बारगळ्ळें. सुनावणी परत. संतोष ट्रॉफी फुटबॉल सर्तींत गोंय पावले सेमीफायनलींत. सोमारा जाल्ले मॅचींत निमण्या 10 मिनटांत 2 गोल मारून गोंयान मेळयलें जैत. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान सोमारा 9 मंत्र्यांक एक एक खातें वांटलें. सुदिनाक पीडब्ल्यूडी, विजयाक टीसीपी, फ्रांसिसाक शार नियोजन दिलां. म्हत्वाचें टुरिझम बाबू आजगांवकाराक, रोहन खंवटेक येणावळ खातें दिलां. मडकयकाराक पावर, पालयेकाराक डब्ल्यूआरडी, जयेशाक हावजींग, गोविंद गावडेक कला आनी संस्कृती खातें दिलां. अर्थ, गृह, कार्मीक, जीएडी, विजिलन्स आनी ट्रान्सपोर्ट पर्रीकारान आपल्या कडेन दवरल्यात. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान सोमारा पयल्या टप्प्यांतलें खातें वांटप केलें. राज्यपाल मृदुला सिन्हा गोंया भायर आशिल्ल्यान खातें वांटपाक कळाव जालो. सध्या दरेका मंत्र्याक एक एक खातें दिलां. मनोहर पर्रीकारान आपले कडेन अर्थ, गृह, कार्मीक, जीएडी, विजिलन्स आनी ट्रान्सपोर्ट दवरला. सुदीन ढवळीकार सार्वजनीक बांदकाम खातें, विजय सरदेसायाक टीसीपी, फ्रांसीस डिसोजाक नगर विकास, बाबू आजगांवकाराक पर्यटन, रोहन खंवट्याक रेव्हेन्यू, पांडुरंग मडकयकाराक पॉवर, गोविंद गावडेक कला आनी संस्कृती, विनोद पालयेकाराक डब्ल्यूआरडी, जयेश साळगांवकाराक हावजींग, हावजींग बोर्ड. मुख्यमंत्री धरून 10 मंत्र्यांनी मंत्रालयात आपापल्या चेंबराचो ताबो घेतलो. मनोहर पर्रीकारान लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचे 101 नंबर कॅबिनाचेर ताबो घेतलो. सुदीन ढवळीकारान ताचेच 202 नंबर कॅबिनाचो ताबो घेतलो. विजय सरदेसायान राजेंद्र आर्लेकाराच्या 205 कॅबिनाचो ताबो घेतलो. फ्रांसीस डिसोजान ताचेच 105 कॅबिन नंबराचेर ताबो घेतलो. बाबू आजगांवकारान दीपक ढवळीकाराचे कॅबिन नंबर 207चो ताबो घेतलो. रोहन खंवटेन एनआरआय आयुक्त डॉक्टर मिस्किता हाचे 103 नंबर कॅबिनाचो ताबो घेतलो. पांडुरंग मडकयकारान दिलीप परुळेकाराचे कॅबिन नंबर 204चो ताबो घेतलो. गोविंद गावडेन दयानंद मांद्रेकाराचे कॅबिन नंबर 104चो ताबो घेतलो. विनोद पालयेकारान आवेर्तान फुर्तादाचे 201 कॅबिन नंबराचो ताबो घेतलो. जयेश साळगांवकारान महादेव नायकाचे कॅबिन नंबर 203चो ताबो घेतलो. मुख्यमंत्र्या कडेन आतां 2 कॅबिनेट बर्थ रिकामे आसा आनी सगळ्या महामंडळाचेर चेअरमॅन नेमपाचे आसात. एप्रिलाच्या पयल्या सप्तकांत कॅबिनेट विस्तार जातलो म्हूण भाजपांतली सुत्रां सांगतात. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार. पर्रीकारा बरोबर गोवा फॉरवर्डाचें सेटींग इलेक्शन जावन जालां म्हणून विजयान स्पश्ट केलां. काँग्रेसीचे फुडारी खंय इलेक्शना पयलीं पर्रीकाराक दिल्ली सेटींग करपाक मेळ्ळ्यात. आमचो अजेंडा हो कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाचो कोणो. गोवा फॉरवर्ड सरकाराच्या बोल्सांत ना. गोवा फॉरवर्डाक भायर मारून काँग्रेस सरकार करपाक सोदताली. बरे पोर्टफोलिओ आनी पयशे काँग्रेसीन ऑफर केल्ले म्हूण विजयान काँग्रेसीचेर हेड ऑनात हल्लो चडयलो. की तुजें आनी मनोहर पर्रीकाराचें रिजल्टाच्या पयलीं सेटींग जाल्लें? म्हजें आनी ताजें सेटींग आशिल्लें जाल्यार आज काँग्रेस पार्टी सिंगल डिजिटान उरपाची. हांव हांचे सगळ्यांचे कॅन्डिडेट घालून तांकां न्हिदोवपाचो. जे लोक सेटींग आशिल्ले म्हणटात पळय तांणी सोपूत घेवचो गोंय साहेबाचो आनी सांगचें की ते मनोहर पर्रीकाराक 10 अकबर रोडाक बिफोर इलेक्शन मेळूंक नाशिल्लें. We will take a proactive role for Goa, गोंयकार, गोंयकारपण. काँग्रेस आमचो घात करपाचे. कितें घात करपा आशिल्ली? ते लेटर घेवपाचे आनी जो आमकां मनीस नाका ताका डिक्लेअर करपाचे. अंडरस्टँडींग मनोहर पर्रीकारा बरोबर केन्ना जाल्लें? Before the results or after the results? जे अंडरस्टँडींग मनोहर पर्रीकारा बरोबर जालें after the result when we put a precondition that only Manohar Parrikar should be the chief minister. आज मनोहर पर्रीकार मुख्यमंत्री जावन पयले सुवातेर उलयतनाच स्टार्ट केलें की गोंयकारपणाचो सरकार म्हणल्यार is it not a vindication of our stand. म्हजी आयडेंटिटी विसरून ताजे भितर ताजे बोल्सान वचना. हांव म्हजो एजेंडा घेवन हो कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाचो फाटीचो कोणो, backbone of the common minimum programme म्हणून ताका म्हणूंक लायता. So this is my bargaining on behalf of Goa, गोंयकार आनी गोंयकारपण with Manohar Parrikar. I have made them take a course correction. Their agenda is no longer our agenda. Their agenda is now गोंयकारपण. My personal opinion is that IPB has to be tightened. Screws have to be tightened. 1000 कोटी ते झिरो कितले आहा पळय ते 1000 कोटी म्हणपी मनीस हो व्हडलो झिरो. कित्याक हाका 1000 कोटी कितले झिरो आहा ते डायरेक्ट विचारल्यार खबर आसचें ना. तो विचारचें पडटलें ताका कितले काय म्हूण कोणाक तरी. तांणी मिटींग घेतली. मिटिंगेन गोवा फॉरवर्डाक सोडून सरकार करपाचो प्रस्ताव तांचे कडेन आशिल्लो. ही मिटींग जाल्या खंय ती म्हाका खबर आहा. थंय तांणी पयशे ऑफर केले, मंत्रीपदां ऑफर केली, नंबर 1 नंबर 2 भायर, आनी गव्हर्मेंट करूंक सोदताले. Money was offered by them, horse trading was attempted by them. Now that the grapes are sour, they are making this reckless allegation. Okay, फातोड्डेचें कितें? Now Vijay and Damu are friends. I don't know whether we are friends, but I have taken the decision in the larger interest of Goa. My friendship is with Manohar Parrikar at the moment. Not with Damu Naik. No, I do not know. Give a break.